Muncia modlo, mortia deva, ni vorlolo, vito sotaya ni kapso, no ma demoniara, boy ma mortia deva, no ma demoniara. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, आयज फादर सायमन डिकुना आमच्या कोपेलावांचो जल्माचो दीस आनी आमी सगळीं ताचे कुशालकायेन वांटो घेवंक आनी ताचे पासत मागोवंक हांगासर एकठांय जाल्या. याज्ञीक कसो देवाच्या मोळ्यान तो वावर करता. आपणाचें चिती नासतना पोरजेच्या गरीब दुबळ्यांच्या बरेपणा पासत तो वावुरता. ह्या मिसांत वांटो घेतना सगळ्या ताच्या मुणयारीपणाची तुस्त करून ताच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक दिनवासुया आनी तेच उमेदीन आनी मोगान जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक ताका बळ आनी कृपा आनी आशिर्वादान भर म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजूच्या कृपेंतल्यान आमकां कृपा मेळटा. जेजू संपूर्ण कृपा आनीक ह्याच जेजू वरवीं आमचेरूय ही कृपा देंवता. ताका दिनवासुया आनी हेच मिसाचे बेटेन आमी वांटो घेतना पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुनी हांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसा बेटेन हांव देवाक दिनवासता हे म्हज्या जिविताच्या आनी याज्ञीकपणाच्या देण्या पासत. तेच परी आयच्या दिसा म्हजे बरोबर वाडदीस मनयतल्या पासत हांव मागता. रेझल नोरोना आनी आग्नूस सुवारीस. ह्या आयच्या मिसा बेटेन देवाक दिनवासूंक सोदता. जोवियन फेर्नांडीस सगळ्या बरेपणा पासत देवान ताचेर आशिर्वाद घाल्ल्या पासत. तेच परी कोसेसांव
गोमेस आपल्याक बरी भलायकी मागता आनी पियादा दियेश आनी ताची फामील उबारता आमी ओत्मो आंद्रे बार्रेटो हाचो आकाय सर्गीचें सूख ह्या पवित्र मिसा बेटेंतल्यान आमी मागता मागुया आख्ख्या संवसारा पासत जो वेगवेगळे पिढींत वळवळटात प्रश्नांनी आसात मागुया कोविड-19 ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक सूर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा जेन्ना तुजो पूत मनशा सैमान जल्मल्लो तेन्ना तुज्या देण्यान खरी भक्ती सुरू जाली आनी संपूर्णायेक पावली तो एकलोच सगळ्या मनशा कुडाचो सरवंडार तो एकलोच मनशांक तुजें देवीक जिवीत दिता ताचे वरवीं आमा सोमेस्तांक तुज्या जिवितान भरपूर वांटो दी हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. भाग्योन जुवांचे पयले चिटी वेलें वाचप म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो शेवटाचो काळ हो एकलो क्रिस्ताव विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकलां आतांच म्हणल्यार जायते क्रिस्तावोदी दिश्टी पडटात हातून आमकां हो शेवटाचो काळ म्हूण गमून येता आमचे मदले ते भायर सरल्यात पूण खरेंच म्हणल्यार आमचे नीज वांगडी ते न्हय आसले कित्याक आमचे नीज वांगडी जाले जाल्यार आमच्या सांगाताक ते रावतले आसले पूण सगळेच जाण आमचे नीज वांगडी न्हय म्हूण दाखोवचे खातीर हें अशें घडूंक जाय आसलें तुमकां जाल्यार देवान मागल्यांत आनी सगळे वस्तूचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां म्हणटूच स्वताची ओळख तुमकां ना जाल्ले पोरी तुमकां हांवें बरोवंक ना पूण परतेंच तुमी स्वत वळखतात आनी स्वतांतली कसलीच फोट उपजोना म्हूण अशें तुमकां बरयता देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर उलासून प्रितूम संतोसता नवें गीत रचून गायात परमेस्पराक वाखाणात शेकांशेक प्रितिमे वयर देवाक सो गितां गायात जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूया प्रितूम संतोसूं सोर्ग सगलो आनंद भोगूं उल्हासून आख्खो संवसार खूब बोल्ला दर्या सोर्ग आयकून दी तांचो गुणगुण जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्हासून प्रितूम संतोसूं उद्गार मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आपणाक मानून घेतल्या सोमेस्तांक ताणें देवाचीं भुरगीं जावचें देणें केलें सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या ओरंबाक शब्द आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो सुरवातेक तो देवा सवे आसलो ताचे वरवीं सर्व वस्तू रचल्यात आनी रचलोल्या वस्तू मदें ताचे विणें आयलोलें कांयच ना ताचे सवें जिवीत आसलें
आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड काळोखान पडजोळटा आनी काळोखान उजवाडाक आटापूंक ना. देवान धाडलोलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. सगल्यांनी बाबाट दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयिल्लो. एका मनशाक उजवाडाय तो नीज उजवाड सोबत जावन आसलो. तो संवसारांत येतालो, तो संवसारांत आसलो आनी संवसारांत ताचे संवसार ताणेंच रचलोलो, तर संवसारान ताका ओळखूंक ना. आपल्या मदें तो आयलो आनी ताचे पोरजेन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतोल्यांक सोमेस्तांक, आपल्या नांवांचेर विस्वास ठेवतोल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें देणें ताणें केलें. हांकां रोगतान न्हय, कुडीचे वोडणवणेन न्हय, मनशेचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो कुरपेन आनी स्वतान बोल्लोलो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची कशा मोहिमा. ताचे विशीं गोवाय दिवन जुआंवान आड्डून म्हणलें, तो म्हज्या उपरांत येता खरें, तो म्हज्या आदीं आसलो देखून तो म्हजेहून व्हड. अशें म्हणून हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो होच. आनी ताचे संपूर्णतायेंतल्यान आमी सगळ्यांनी घेतल्या कुरपेर कुरपा. समूर्त मोइजेसा वरवीं दिली कुरपा आनी सोत जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. देवाक कोणेंच कदींच पडूंक ना, पूण बापाच्या गोपान आसा त्या एकल्याच पुतान ताची ओळख दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू ह्या संवसारांत आयलो बापाची संपूर्णाय आमकां दाखोवंक. आनी जेजू वरवीं सगळें जे संवसारांत देवाचो आशिर्वाद आसलो तो येवचो आसलो तो संपूर्ण जाता. कित्याक देव मनीस जालो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जुआंव आमकां उगडास करता. जेजूचे संपूर्णायेंतल्यान सगळ्यांनी घेतल्या कुरपेर कुरपा. जरी तर जेजू संपूर्ण आनी ताचे संपूर्णायेंतल्यान आमकांय ही कुरपा मेळ्ळ्या. मोइजेसा वरवीं आमकां सुमूर्त मेळ्ळ्या आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां कुरपा. मोइजेस देवाचे नेम कायदे दिता आनीक जेजू हे नेम कायदे पाडूंक आमकां कुरपेन भरता. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आमचो कुरपेचो देव. आनी ही कुरपा हांवें हयकारची ओ नाकारची, हांवें आपणावची ओ न्हय आपणावची, ते आमचेर जण एकल्याचेर दल्लोलें आसा. कुरपा आमकां खंयतान मेळटा काय? पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान, पवित्र साक्रामेंतांतल्यान. जेन्ना आमी मागणें करता त्या मागण्यांतल्यान आमकां कुरपा मेळटा. आनी ही कुरपा आमकां संपूर्ण जाल्लो जेजू क्रिस्त आमकां दिता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमी वर्साच्या निमाण्या दिसा आसा. देवानूय आमचेर जायतीं देणी ओतयल्यांत, अदीक करून कुरपेची. आमी आज पासून ह्या संवसारान हो सुस्कार सोडटा. आमचे दोळे, आमचे
जिवितांत हो स्वास आसा देवाक दिनवासुया. जायतें बरेपण आमकां मेळ्ळें ह्या वर्सांत आनी जायते आमी वायटूय पडले. हे वायट पडलां ताचेर आमी नदर दवरची न्हय, पूण फुडें कितें आमच्यान करूंक जाता ताचेर नदर दवरुया. आनीक ह्या आयच्या वर्साच्या निमाण्या दिसा देवाची कुरपे पासत देवाक दिनवासुया. होच देव आमचे बरोबर जियेता, सोबद मनीस जालो आनी आमचे बरोबर आसा. ह्याय देवाक आमी दिनवासुया. आनीक ह्याच दिनवासनेच्या मनान आमच्याय जिवितान ही कुरपा आमी जाता तितली ओडून घेवंक, जाता तितली मागून घेवंक आमचे लागीं जाता ते उपाय घेवया आनी मेळटा त्यो संद्यो आमी सोडचे न्हय. हेच करूंक बापाचो उजवाड आमकां मागुया अशें जावं. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या दबा सुरविस्पूर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, खरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपजयताय. ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवंत देवा फावो तो आमी मान दी सकोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, तुमचेय सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताची विंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुक्या जोडलो ओ विनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापांचो समेस्त मनशाक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या दुतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायत हांव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवी. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्याच आसण्या वरवीं तूं म्हज्या जिवितान अदीक कृपा दिताय, जी संपूर्ण कृपा तुवें ह्या संवसारांत हाडल्या. हे कृपे पासत जेजू तुका दिन वाचता. असलीच कृपा आमची पोरजाय आशेता, जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्या आमचे पोरजेक आत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर. आनी जेजू तुका शेवल्ल्या परी पोरजेक भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तरेतरेचो आदार दिवन तुजे पोरजेक तूं सांबाळटाय आनी चलयताय, तर तुजे काकळुतीन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां ओकोद मेळून दी. हे परी ह्या सर्त्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वचचें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, तूच संपूर्ण कृपा, हेच तुजे कृपेन आमकांय कृपे बरीत करताय आनी ह्या पवित्र तुज्या आजीरपणांतल्यान आमच्या जिवितान ओदीक बेसावां तूं हाडटाय. तूं आमचो देव, तूं आमचो धनी, हें वळखून आमी तुजे मुखार सोर पडटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता, आमचे काळीज तुका दिता. जेजू मोगाडा, म्हज्या जिविताच्या देण्या पासत तुका वाखाणटा आनी व्हडांतलें व्हड देणे तुजें म्हाका हें यादनीकपण. ह्याय देण्या पासत जेजू तुका दिनवास. सोबार कृपा देणी तूं म्हजेर ओत्ताय आनीक तूं म्हजे सांगाता आसाय. हे तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका दिनवासता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका आर्गां दिता. रेइजल नोरोना, एग्नूस सुवारीस, तेच परी जेजू तुका आज दिनवासूंक सोदता. तांकांय हे वेळार तुजे मुखार हाडटा. जोवियन फेर्नांडीस, कोसेसांव गोमेस आपले बरे भलायके पासत दिनवासता जेजू. पियादाद दियेश आनी फामील, हे वेळार जेजू तुका दिनवासता. बरी भलायकी तुवें फावो केली सावियो दियेश ह्या तुज्या पुताक. हे वेळार जेजू सगळी दिनवासनेची उमाळी घेवन सगळ्या जिवितान म्हजे बरोबर, आमचे पोरजे बरोबर तूं आसाय. आनीक वरस तुवें आमकां बरे भाशेन दिलें. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जिव्या देवा तुका आमी वाखाणटा. तूंच आमचो जिवो देव, जिव्या देवा तुजी वाखाणणी आमी करता. जिव्या देवा वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवा वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवा तुजी वाखाणणी करता. तूं म्हजे बरोबर ये पोरजे बरोबर आसाय. पोरजेक आनी आमकां सगळ्यांक तुवें पिडेंतली निवारली, आमच्या प्रश्नांतली सोडयली, आमच्या प्रश्नांक जाप दिली, आमचो खुरीस व्हरूंक तुजी कृपा दिली. सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. जिव्या देवा वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवा वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू,
तुका वाखाणटा दर एका आमच्या भाव भयणा पासत सोबार देणी तुवें सगळ्यांक दिल्या. हे वेळार जेजू तुका वाखाणटा आमची भाव भयणां जी उपकार मागल्यात आनी तांकां फावो जाल्यात. ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. आमचे बरोबर जेजू तूं वाट चलताय. पवित्र आसण्या वरवीं आमकां तुजे कुरपेन भरताय आनी सगळी देणी तुजेर आमचेर ओतयताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका जिव्या देवा तुजी वाखाणणी करता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वासता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वासता. जिव्या देवा हे वेळार तुका उबारता आमचे बोडदेची पवित्र सभा. हेच आमचे पवित्र सभेचेर आमच्या बावार्थ्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पिडयेंत आसलोलीं आमची भाव भयणां तांकांय तुजे कुरपेन भर जेजू. वेगवेगळ्या प्रश्नांनी सांपडलेलीं तांच्याय प्रश्नांक जेजू जबाब दी. व्यसनाक सांपडलेलीं भाव भयणांक जेजू तुजे मुखार उबारता आनी तूं आमकां मागता तें दितलोय. ह्याच भावार्थान तुजी वाखाणणी आमी करता. जिव्या देवाक सगळ्या काळजांत दीन वासता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वासता. जिव्या देवा हे वेळार तुका उबारता आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. दर एका पिडेस्ताचेर तुजी नदर घाल. तांकां इलाज दितल्यांचेरूय तांकांय जेजू बरी बुद राख आनी सुरक्षा दी. हे वेळार उबारता तुका जेजू आमचे बोडदेचो वाठार. भारत आमचो देश, आमचें गोंयचें राज, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK ह्याय देशाचेर जेजू काडोक आयला असो दिसता. तुजे उमोडीक रोगत जेजू शिवराय. स्पेन, फ्रांस, इटालिया, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ आख्या संवसाराचेर जेजू तुजी नदर घाल. बापा आमच्या मोगाडा तूच आमचो मोगाचो बाप. तुज्याच हातान आमचें जिवीत सोडटा आनी तुका मानता तितलेंच कोर म्हूण आमी मागता. बापा म्हज्या मोगाडा तुझ्या मोगार देवता तुजेर पातयून तुझ्या गोपांत लिपता. हांव पुतूसो
मोसो तूं बाप म्हणटा तुजी वस्त बापूय म्हाका मेळटा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा. हे वेळार आमकां जायते जेजू लागीं मागुया. अगणित काकृतीच्या देवा, आखी रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेत कोश्टवतल्या पासत जेजू आमी तुजे तांचे पासत मागूंक आमी तुजे मुखार सरपोटलोलीं आसा. ही पिडा नपयत जावंक तुजो आशिर्वाद. हे पिडेंत धगधगतल्यांक इलाज, तांकां बरो करूंक वावुरतल्यांक दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मोनाची शांती. हे पिडेचेर वखदां जीं आयल्यांत तीं सगळे पोरजेक पावूंक, नितीन आनी स्वतान पावूंक तुजो उजवाड, आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सपूर्णायेक पावूंक जेजू तुजो आशिर्वाद आमी मागता. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बेकार आसात, बुकेन वळवळटात, नोकरीन धंदे सोंपल्यात. असल्याय सवें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर, आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.